हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर फ्रेंड्स, आज चवथीचो दुसरो दीस म्हणल्यार पंचमीचो दीस. पंचम म्हणटा आमी चवथ आनी पंचम. सो सकाळ फुडें पळय देवाची पुजा चालू आसा. विशाल पुजा करता, म्हजो माव आनी एक काका हेल्प करता ताका. आनी आमची बायलां म्हळ्यार म्हजे मायो जाव सगळीं जेवण कितें करपाचें हें डिस्कशन चालू आसा. ऑलरेडी प्लॅन केला जेवणाचो, बट आतां कितें कितें करपाचें तें उलयता. आनी असो देखावो आमच्या घरच्या गणपतीचो. कातप शिनप सगळें चालू जाल्लें आसा. आनी पंचम म्हणटकीर मातशे जेवणाचे आयटम चड आसता आयज. सो आनी 21 तरांची भाजी करता, तें खबर आसतली. म्हळ्यार 21 तरांची पानां घालून एक भाजी करता, जे चवथीच्या दुसऱ्याच दिसा करता. सगळ्यांगेर ती जाता, सगळ्यांक खबर आसतली. आनी अशें खतखत्याची तयारी चालू आसा. बेगीन कातून वांटून बी दवरल्यार बरें. एक एकदां लायट वयता आनी मागीर त्रास जाता. हें नेवें हाडलां शेतांतल्यान, म्हळ्यार जे नवे कणस आसता ते हाडटा. सोलून तातूंतले जे तांदूळ आसता ते गोडशान घालता. सो तो प्रोसेस चालू आहा. म्हजो देर, घोव आनी भुरगीं मेळोन करता, सोलता ते तांदूळ. आनी आमची माणकुली भुरगीं पळय न्हू, मेहंदी घाल करून फाटल्यान लागलेली. सो आतां तांकां मातशी घालता, ते दुसरें काम म्हाका करपाक दिना. आनी पळय आमगेर अक्षय, अंकिता आनी ताई मावसो येयल्यात. तुमी वळखता आसतली. अक्षय म्हजो भाव आनी भावज. तेंचे लग्नाचो फूल व्हिडिओ गोवन कपल चॅनलाचेर तुमी पळयल्लो. हळदीचो आनी सगळो फूल इव्हेंट तुमी पळयल्लो. सो ह्या वर्सा तेंची फस्ट चवथ लग्न जावन आनी वायन दवरप आसता. सो आमगेर येयल्या वायन दवरपाक, कारण हांव तेजी भयण. सो एक नण्णेगेर वायन दवरचें आसता. हे पळय अशें सुपलेन जे वज्याची नेवरी बी आसता ते आयटम, नाल्ल, कड्डण अशें कितें कितें दवरून ते पांय पडोंक येता. सो ती आमगेर येयल्या झडपी. म्हणजे मावशी येयल्या आनी अंकिता येताच पळय परत लायन लायली. कित्याक हांवें तांकां फाटल्यानूच मेहंदी घातलेली. आतां फुडल्यानूय ती अंकिता कडल्यान घालून घेता. मामी करून लागली फाटल्यान. सो तांकांय बेगीन वचूंक जाय फोंड्या, थंय मामागेर दवरूंक जाय वायन म्हणून बेगीन ती भायर सरता. जेवपाक बी रावना. म्हणजे माय मातशें कपलाक लायता. सो अशें आतां चवथीचे दीस आनी तांकां भोंवचें आसता. हांगा थंय खंय 4-5 कडेन ती वायनां दवरप आसता. सो तोच प्रोसेस चालू आसा. अक्षय अंकिता आतां भायर सरता. आनी हांगा ती भायर सरतकूर म्हजी मडकयची मावशी, मावसो, किर्तीबाय आनी मां येयल्या, म्हाजी आवय. सो ती पांय पडटा. आतां आरत्यांचोय टायम जाला. सो बऱ्या टायमार ती पावली. सो आरत्यो करून तांकां जेवनूच वचा म्हणलां. आमच्या मांयगेरय बीन 1.5 दीस. सो ते रोखडेच वयतले. मां वयतली. सद्या हें पळयात, आमच्यो आरत्योय जावपाच्यो आतां. हें बेसनाचें पीठ आनी तितून कितें घातलां, साकर दिसता आनी कितें घातलां, काजू भाजून वाटून कितें घातलां. आनी ही म्हजी जाव मोदक करता.
सो ते सगळें भाजून घेवन तुपान कालयलां आनी अशें मोदकाच्या फर्मान घालून मोदक काडला आनी ताका कांयच करपाचें ना, अशें फर्मान घातलें केलें की रेडी जालें मोदक. सो बरें पळोवपाक बरें दिसता. सो निवेद दवरपाक खूब बरें आसा. ते च्याचीन एक्चुली पळयल्ले खंय इन्स्टार आनी ते जावेक सांगलें, सो तेंच्यांनी दोगांयनी त्यो केल्या आनी ह्यो आमी आतां पातोळ्यो करता आयच्या दिसा. सो हय रव्याचें तांदळाचें पीठ घेवन आमी रवो फुगोवन तें पीठ रेडी केलां. सो तें पानाचेर लावन ही माई आतां तितून चून्न भरतली आनी मागीर तें कोफऱ्यान घालून उकडोवपाक दवरतली. सो हें कॉमन आसता सगळ्यांगेर, पातोळ्यो करताच. आनीकय एक्स्ट्रा कितें कितें करता आसतली. काल तर आमगेल्यो त्यो शेवयो काडल्यो, आवाळे उळे तेयी करतात. तुमगेर कितें कितें करतात म्हाका कमेंट करून सांगचें. सो आरत्यो येवपाच्यो टायम जाल्यो हे पळयात. सो फ्रेंड्स जेवण रेडी आसा आनी अशी देवाक पानां काडटात. हे पळय आमी सगळीं जाणां मेळून एक एक आयटम देवाच्या पानाचेर वांट्टात. 5 पानां देवाक आनी बाकीचे गायेचें पान, चुली कडेन, तुळशी कडेन अशीं खूब पानां आसतात. देवाक पानां दाखयलीं म्हणटकूर मागीर आमी सगळीं जाणां मेळून जेयतात. फ्रेंड्स आतां गणपती पावोवपाचो टायम जाला. सो ह्यो रातच्यो आरत्यो आतां स्टार्ट जाल्या. ह्यो आरत्यो केल्यो म्हणटकूर मागीर देव काडटा आनी थंय दवरता सकयल आनी मागीर सगळ्यांचें जालें म्हणटकूर भायर हाडून दवरता आनी मागीर फुडें वयता. सो ह्यो पळयात आमच्यो आरत्यो मातश्यो ग्लिम्सीस दाखयता तुमकां. तर फ्रेंड्स आतां गणपती पावच्या पयलीं गवर पावोवपाची आसता. ती घरांतल्यो बायलो म्हणून गवर पावयता. तुमकां खबर आसतली जी गौरी पुजन जाता, गवर पुजता ते पावयता म्हणून. सो ह्या प्रमाणे आमी ती पावयता आतां तुळशी कडेन आनी तेच्या मागीरच गणपती भायर काडटात. फ्रेंड्स आतां आमी गणपती पावपाक वयतली. ऑलरेडी भायर काडला. टायम जाला अरावंड 10:30. सो आमकां पावोवन येता म्हटल्यार जातली 3, 3:30 मे बी. सो ऑल सेट. 2 दीस कशे गेले कळ्ळेच ना. रोखडोच गणपती विसर्जन करपाचो टायम येयलो. सो चलात तर फ्रेंड्स मातशे तुमकां ग्लिम्सीस थंयचे दाखयतले.
कमेंट करून सांगचे की व्हिडिओ कसो दिसलो तुमका. सो सगळ्यांक परत एकदा हॅपी गणेश चतुर्थी. कित्याक 5 दिसय गणपती आसतले, 7 दीस, 9 दीस, 11 दीस असे आसा आनी दीस. चलात तर व्लॉग हांगाच सोंपयता. फुडें तुमकां दिसतले. मेळया फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.